Blood donation is considered one of the noblest forms of charity, and helping build a home for a family in need is equally a blessing. In a heartening initiative from Pante Mall in Kursurim, efforts have been taken up to construct a house for Mangish Naik, who has been living without proper shelter. हांव आतां आमदाराच्या आमगेल्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा तेंचे आनी रिची बाबाले बीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा मागीर वचून हात पर लायपाक हातींक घेतले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हे म्हाका दिसता आज आमी फावंडेशन स्टोन दवरला येता ते 1-2 म्हयन्या भितर ते पावसा पयलीं कंप्लीट जावन ते सगळे घर तो रावपा सारके जे तेजे एक स्वप्न आशिल्लें ते आमी सगळे पुराय जातले म्हाका दिसता रिकी बाबान हांगा फुडाकार घेतलो आनी हे खंय तरी तेणें सांगलें म्हजे फाटल्यान लागलो आनी एक कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो की खंय तरी आमी लोकांक हेल्प करपाक जाय हितून भितर गांवचे भुरगे आमचे म्हाका दिसता गांवचो जालो आनी दत्तराजो भायलो सो हे सगळे कॉन्सेप्टा भितर जे भितर सरल्या एक कोणाक म्हणजे आपणा कडेन जे स्वप्न आसा आपणा जागो आसा आनी म्हाजे कडेन ताकना हितून भितर आपणाक कितें जाता ते भशेन आपूण करतलो बाकीचे गांवच्यांनी आमी करचे अशें विनंती करतरी आज हे स्वप्न मंगेश बाबाचे आनी ताची फॅमिलीचे पुराय जाता आनी म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आनी अशेंच करून आमी आनी 2-3 घरां अशीच करून गांवचे फुडाकार घेवन गांवच्यांनी सपोर्ट करून आमी सपोर्ट करून निर्मळ नगर शेल्डे अशें चालू आसा सो हो कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो हो कॉन्सेप्टा भितर जो पयलीं जेन्ना म्हाका जाणटेल्यांनी म्हणजे 3-4 पिढी पयलीं अशे जाणटेले एकठांय जावन एकमेकांक हेल्प करून बांदकाम करताले पूण मे बी तो आज तो ना तसो कॉन्सेप्ट आनी पूण थंय आसतना आज हे खुबशे यूथ फुडें सरता आनी कोणाक तरी सपोर्ट करपाचो विशय करता आमचे कुडचड्यार हे म्हाका दिसता खुबशे फुडें यूथ सरलेले हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच फुडें सरून जे लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय हे फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळे मेळून करया होच विश्वासान आमी मंगेशाक आज आमी फुडें व्हरलो आसा हे जाले स्टार्ट केन्ना सांगता आमी कोटमी आमगेलो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो आर्ट ऑफ कल्चर एंड स्पोर्ट्स रमेश तवडकर हेज्या लिडरशिपा अंडर आमी कोटमी एक घर बांदपाक घेतलेलें श्रमधामा अंडर सो तेन्ना सगळ्या गांवान एक जावन आमी एक घर ताका 15 दिसां भितर इन रिकॉर्ड टायम आमी ते घर बांदून दिले तेन्ना रिकी म्हजे बरोबर आशिल्लो सो तेन्ना कितें जालें रिकी म्हणपाक लागलो आमच्या गांवांत अशें कितें तरी आसा म्हणून सो आमी हांगा येवन पळोवन गेल्ले हें घर तेन्ना वायट दिसलें कित्याक आमी घरा कडेन आमची 1 वर समज जर रातची एसी ना जाली न्ही आमी जेई फोन मारतले आमदारा फोन मारता हाका मारता तेका मारता आनी आमगे मंगेश भाऊ एक रुमा घरा तेणें आपली आयुश्याची 60 वर्सां काडली सो हें पळोवन खंय तरी सुरसूर लागले मागीर रिकीन आपणालें मटेरियल घातलें मागीर जेन्ना आमकां आमदारा कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळें तो आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून तो आमकां कॉन्फिडन्स आयलो आनी रिकी हांवें सांगलें आतां स्टार्ट करया म्हणून आनी हांगचे सगळे वरून जावं सगळे लोकांनी आमकां तेंको दिलो आनी आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातला आनी आमी भाऊ कमिटमेंटूय दिला की ह्या पावसा पयलीं ताका आमी ह्या न्यू घराची चावी दितले म्हणून सो त्या प्रमाणे आमी आतां काम करतले आनी चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक तेणें आपलें फूल कॉपरेशन आमकां दिला ताका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा